बाबा हो तुवें जेन्ना अनाउन्स केलें कितें की आपूण आत्मदहन करतलो म्हणून तेन्ना गोंयभर लोकांनी उलो मारलो तुका हय की तुवें तें करचें न्हू म्हणून कित्याक अशें केलें जाल्यार फुडें जें पळय कितें लढाई आहा पळय ती लडपाक तूं आसचो ना आनी ह्या सरकाराक जाल्यार हें करून कांय फायदो ना कित्याक हो सरकार बेरो जाला कुड्ड जाला मोनो जाला तर अजून पासून तो टायम आहा जे तुवें डिसिजन घेतलां पळय तें पयली एक गजाल सांगता हांव जितो आहा जाल्यारूय आसा फाल्यां तो प्रसंग मागीर आयलो आनी हांवें करतलोच जाल्यारूय हेंचे बरोबर आसतलो कायम स्वरुपी म्हाजो आत्मा हेंचे बरोबर आसतलो हें म्हाजें ठाम आसा दुसरी गजाल म्हाका सरकाराले चड पडलें ना आतां हांवें जेन्ना हांगसरलें एनावन्स केलें आमी पत्रकार परिशद घेतली आयज जे आमचे बरोबर ओपोजिशन लिडर म्हूण आसताले तो एकय पावूना हें दुर्दैवी दिसता म्हाका आयज ओपोजिशनांनी आमचे बरोबर रावपा जाय आशिल्लें तुमकां दिसना हे एनावन्स जालें म्हणटकीर ते कोणी तरी हांगा येवपा जाय आशिल्ले तेणी सरकाराक जाप विचारपा जाय आशिल्लो एक नागा साधू समज इतले तेंप हांगा ओग्गी रावता आनी अकस्मात तो आपले अग्नीक दहन करपा सोदता अमकें दीस दिवन जाल्यार तुमी सरकार कितें करता हो तेणी प्रश्न काडपा जाय आशिल्लो काय ना हांवें तर मिडियाचे खंय प्रेस कॉन्फरन्स अजून पळोवना उलोवंक ना म्हणटे हे सरकारा भितर सत्तेर आशिल्ले जावं अपक्ष आशिल्ले हे सगळे मिली भगतशे जाले म्हणजे तुम्ही म्हणूंक सोदता की तें ऑपोजिशनाक पडून गेलेलें ना कांयच पडोन गेलें ना आरे म्हागेर मनशाक कारापूर मनशाक थंय व्हरून तुमी थंय कित्याक शो करतात म्हाका भुमी खंयची जिखपा जायी आनी म्हाजे ओपोजीट शत्रू आसा कोण लोधा प्रोजेक्ट त्याचो रखवालो कोण करता TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे म्हाका तांकां पराभूत करपा जाय न्ही रे भाई तुमकां आमी धाडलेले कित्याक ओपोजिशन आज बरें तुमी रावल्या कित्याक येया न्ही हांगा आमचे बरोबर उबी रावा आनी तेन्ना कळटलें तुमी आमचे बरोबर आसा म्हणून तुमी इलेक्शना पळय वचपा सोदता ना दाखय तेणी येवन प्रूफ करचें ओपोजिशन म्हणटा पळय आतां आमकां सगळ्यांक खबर आहा की वीक आहा म्हणून सारकें टोटल वीक आहा गोंयांत असं काय जालां जाल्या अशें म्हण असं म्हणनाका हय तर आतां कितें आहा सगळे कडेनच्यान हें येता म्हणजे थोडे मेसेजीस घालता थोडे कॉल करता तुका सांग म्हणटा ते स्टेप घेयनाका म्हणून पूण तूं कित्याक फाटीं सरोंक सोदिना तुका एक सादी भाशा सांगता शिवाजी महाराजाचो जेन्ना इतिहास पळयला छत्रपती शिवाजी महाराजालो तेन्ना मिर्झा राजे बलाढ्य योद्धा अशी हिंदू जावन गेले ते शिवाजी अगेन्स्ट आशिल्ले छत्रपती शिवाजी महाराजा हांवूय तेच म्हणटा अरे जे आसा ते म्हाजे ना तांकां हांव स्विकार करपाक शकना न्ही तुमी आसा मरे जिती तरी आसा मरे जाल्यार तुमी थंय रावन पणजे पळय हे लोकांक व्हरून पळय तुमी बडाय मारता आयज तुमी येवपा जाय आशिल्ले हो म्हाजो मुद्दो मागीर आमी अशें धरपाचें ग्रहीत तुमी थंय आमकां शो करपा वता तुमची पोळी भाजपा वता नाल्यार कायम स्वरुपी तुमी नाम समजता आमी म्हाजें मत ठाम आसा आतां सुद्दां आसा फाल्यां रात सुद्दां आसतलें जो पर्यंत हांवें टायम दिला तो पर्यंत हांव ठाम मतार आसा आनी कटिबद्ध आसा नवरात्रां उतर हांवें दिला तर बाबा दिसता हे ऑपोजिशन आयज एक्सपोज जालेले आहा म्हणून जेन्ना आतां तुवें हो म्हाका प्रश्न विचारप म्हणून म्हाका लज दिसता कारण तुमी आसता न्ही खंय तरी तुमी तेंची बायट घेता तुमकां तर तेंच्या शब्दाचेर कळटा प्रत्येक मनीस आमी गोंयचे आमकां निवडून हाडात आमी फुडें चलयतले भायर गो सद्या हेच निवळा मरे मागीर पळोवया रे तुमकां निवडून हाडपाचें आमच्या हाती आहा न्ही रे खंयचे पक्षाक उरनारा खंयचे व्यक्तीक निवडून हाडपाचो हो आमचे जनते कडेन निर्णय आहा न्ही तुमी आतां समज पयलींची तुमकां भविश्य कळ्ळें हांव म्हणटा इलेक्शन जावचें ना तुमी कित्या वयल्यान सांगपाक शकता ते राष्ट्रपती राजवट लागपाक शकना जाता मागीर अरे इतली समज आंदोलन आमी फायची हांव आयची रात सोड फाल्यां हांगा कितें जातलें कोणाच्यान सांगपाक शकना आंदोलन तीव्र जावपाक शकता आनी हांवें जे 8 दीस दिल्या पळय तेजे भितर खंय कितें कोण हे पळय इलेक्शनां पळय आपल्याक जाय म्हूण उबारून व्हरता पळय आमदारांक सरपंचा पंचा बी तशें सुद्दां जावपाक शकता म्हणजे जें पळय हिंगा जालां दिल्ली जालां हांव थंय म्हणटा म्हाज्या गोंयांत तुका गोंयचें सोड आतां दिल्ली कितें जालां पळय तें हांगासर जावंक पूण हांव मेळपाना तांकां तूं मेळपाचो हा कसो ना तेणी आयज सुद्दां आयच्यान सुद्दां फिल्डिंग लायता ह्या सरकाराक हांव मेळना